त्या फाटोफाट पळोवपाक मेळटा ती मुरगांव वास्कोच्या रस्त्यांची अवतिकाय। वाहन चालकांनी डायरेक्ट फोंडांत गाडयो घालच्यो न्हू म्हण पुलिसांक बॅरिकेड्स घालचे पडल्यात। हाचे वयल्यान हांगाच्या रस्त्यांची चित्र मतींत येवचें। वास्कोकारांच्यो भावनाच सगळें कितें सांगून वयतात पळयात। हो जो तुमी आमी रस्तो पळयता हो वास्को एप्रोच रोड म्हणजे एक सिंगल एप्रोच रोड आनी एक आसा पूण हो मेन एप्रोच रोड जाता आनी मेन सून पसून हो रस्तो पिड्ड्यारूच आशिल्लो। काळांतरान मागीर पावस आयलो, पावसान ताजी आनी दुर्दशा जाली आनी खंयच हो रस्तो करपाचे PWD अजून पर्यंत काना मनार घेवन आशिल्ले। आमी 2-3दां तांकां एप्रोच जाले आनी तांकां सांगलें बी की हो तुमी रिपेरिंगाक घेयात, तो रोड काबार जाला म्हणून। कितलेशेच एक्सिडेंट आनी कितले हांगा लोक पडले हाजे कोत ना आनी हिशोब ना, पूण अजून पर्यंत कोणूच काना मनार घेनाशिल्ले। आमकां दिशिल्लें की खंय तरी गणेश चतुर्थी आयली आनी थंय तेन्ना तरी हें पॅचिंग अप जातलें नाल्यार रस्त्याचें काम जातलें। हो रस्तो कित्याक करना नाल्यार कित्याक पॅचिंग अप करना म्हाका ताची अजून तांचें हें खबर ना। पूण काल जेन्ना हांव मडगांव गेल्लो तेन्ना मडगांव पसून काल कदंबा बस स्टँडार सगळ्याक पॅचिंग चालू आशिल्लें आनी सगळ्या कडेन जेन्ना पॅचिंग चालू आसा म्हजो एक PWD कडेन रिक्वेस्ट, आमचो गणेश चतुर्थीचो हो आमचो एक व्हडलो सण आनी त्या सणाक आमी जेन्ना गणपती हाडटा नाल्यार विसर्जनाक व्हरतात तेन्ना आमी खूब काळजी घेवन हाडटा की खंय डॅमेज जावची न्ही, कितें जावचें न्ही, पडचें न्ही म्हणून। आनी त्या खातीर कालचो एक दीस गेलो म्हणजे काल आमी हाडलो गणपती, देवादयेन कांय जावना अशें म्हाका दिसता। पूण फाल्यां विसर्जनाक वतली आमी सगळे व्हडा दबाज्यान देवाचें विसर्जन करता, एक भावनेन विसर्जन करता तेन्ना खंय डॅमेज जावची न्ही नाल्यार खंय कितें विघ्न जावून पडचें न्ही। त्या खातीर हांव PWD कडेन मना काळजांतल्यान एक रिक्वेस्ट, तुमकां जाता जाल्यार प्लीज फाल्यां पर्यंत एक दनपार पर्यंत सपोज तुमी आमकां हो पॅचिंग तरी करून दिलें जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी आमकां सगळ्या मुरगांवकारांक गणपती व्हरपाक आनी ताका विसर्जन करता ज्या भावनेन आमी ती विसर्जन करता ती पूर्ण जातली अशें दिसता। आनी त्या खातीर हो एक नम्र हात जोडून विनंती की सगळ्या हो रस्तो जो आसा तो जाता तितले बेगीन पॅचिंग अप करचें म्हणून। रस्ते जे आहा ते गोंयभर फेमस जाल्लेले आसा, कित्याक प्रत्येक लोक एअरपोर्टार येता, पोर्ट ट्रस्टार येता, सगळे कडेन येता। आतां 7-8 म्हयने जाले तेंच्यांनी ते सिरीचे कामाक लागून रस्ते पळय खणला ती तुमी पळयता कदंबा बस स्टँडा कडल्यान समोर ती चिखले पावासर आख्खी चॅम्बर्स ती वयर सकयल जाल्लेली आसा। त्या कारणान जे मोटरसायकलवाले आहा, कारवाले आहा ते झिगझॅग करतना एक्सिडंट जाता, अपघात जाता। सो हांगा खंय ना खंय जे आमचे PWD जे कोण ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी कम्युनिकेशन सारकें दवरपाक जाय। जेन्ना तूं सिवेज लायन जावं जे रोड कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा तेंच्या मदीं एक बरो बॉन्डिंग आसपाक जाय। जेन्ना बाबा आमी खणले ते पॅच वर्क जाले तेजेर टार वर्क जावपाक जाय। आनी हांगा कितें 7-8 म्हयने अशेंच म्हणून दवरता तेजेर कोणाक पडलेलें ना। सो हांव म्हणूंक सोदता की बाबा PWD जे ऑफिसर्स आसा ते तुमी लायफ टायम ऑफिसर्सूच उरतले आनी हे जे आमदार आहा ते 5 वर्सांचे, 5 वर्सां आसतले 5 वर्सां आसचे ना। सो तुमी जेन्ना ते खुर्चेर बसता PWD ऑफिसर्स म्हणून जेन्ना तुमी काम घेता हातीन ते तुमकां खबर आसपाक जाय बाबा आज खणले की कितल्या दिसांनी ते भरोन येता, पॅचअप कर सारकें जावपाक जाय। ते आमची तकली आवट जाल्लेली आसा कित्याक डेली पळयतले 1-2 जाण पडलेले आसता। तशेंच एअरपोर्टा समोर व्हडलो स्विमींग पूल जाल्लो टर्नर तो सामको इतलो डेंजरस, जे खड्डे आख्खे बारीकसो आसलेलो तो ओपन जावन व्हडलो जाला। तशेंच चिखले आमचो कालवाजोचो पंप आहा तेज्या समोर व्हडलो एक मार्स प्लॅनेट कसो जाल्लो आख्खी हालता। सो मागता जाता तितल्या बेगिना जेन्ना तुमकां पावता तेन्ना टार वर्क करचें। आतां तुमी म्हणटाले पावस आसा, जेन्ना वच आसता तेन्ना तुमी म्हणटा करता, ऑक्टोबरान करता, 19 वर्सान करता, 20 वर्सान करता, आतां 21 वर्स जालें कांयच करना तुमी, मातशें लक्ष। आतां खूब दीस जालो हो रस्तो सामको पाड जाल्लो आसा। हांव दिसाक 10 फावटी तरी वास्को येता, दिसाक 10 फावटी तरी वास्को येता। आनी पयलीं रस्तो पाड आसलो, आतां आनी पाड जाल्लो आहा। आनी काल आमी गणपती हाडटा आसतना आमकां भरपूर त्रास जाल्लेले आहा आनी आमी मागता कितें PWD कडेन फाल्यां तरी पॅचिंग जावचें, कितें पावयता आसतना जो आमकां हाडटा आसतना त्रास जाला तो जावचो न्हू म्हणून।